आयज बड्डे काय संपली नसलो तो आयज ही जी परिस्थिती हा म्हणजे रात हांगा बिचोले जर तुम्ही पळयले हे उदक पळया मातशें हे सगळे तांबडे उदक हे मायनिंगेचे उदक हो जो गाळ जो भरता गाळ जे हे सोडटा त्याची ही परिस्थिती आणि आयज ही बिचोलेन हे ह्या पावसाक तिसरी खेप की अशें उदक भरला पण आयज ह्या तिसरी एकदा आयले दोनदा आयले तिसरे फावट येयले पण ह्या आमदाराचे खंय त्याचे सिरियसनेस ते म्हणटा पळय ते हे दिसून येवंक ना म्हणजे आयज अशें जाला की बिचोलचो वाली कोण ना गेल्या फावटीच आम्ही सांगलेले की बिचोले वाली कोण ना आणि तीच परिस्थिती हांगा पळोवंक मेळटा सगळ्या लोकांनी पळयल्या जेन्ना मनीस स्वताच्या डेव्हलपमेंटाक जेन्ना जो बिजी असता स्वताचो विकास करपाक जेन्ना मनीस बिजी असता लोकप्रतिनिधी तेन्ना ही अशी परिस्थिती जाता गेले पहिले फावटी येयली तेन्ना जर कितें प्रिकॉशन घेतलेले जाल्यार हे परत अशें जावचें नासलें पावस पडटा आमी सगळे कितें जाता पण हेचेर ठोस हे गेली 3 वर्सां ठोस अशें कांयच उपाय हेणी करूंक ना कित्याक हेका खंय तरी स्वताचो डेव्हलपमेंट करपाचो चड घाई पडलेली आहा आयज हो लोकल MLA आयज आतां आयज असेंब्ली ना म्हाका सांग बर्थडे आसता तेन्ना हो असेंब्लीन नासता हा स्वताचे बर्थडे करपाक हेका टायम ना पण आयज सकाळच्या नक्की बिचोली डुबल्या नानड्या पाणी भरला साहान पाणी भरला आणि हो केन्ना येतलो जेन्ना लोक वयर पावतले तेन्ना हो MLA जागो जातलो तेन्ना हो MLA लोकांक पळोवन येतलो की मागीर आता सगळे कोण मेल्या उपरांत फोटो मारपाक वयतलो हे म्हाका काय कळना हेचे हा आयज MLA असेंब्ली सोडून मूळ हांगा येवन उबो रावपाक जाय आसलो हे कितें जालां लोकांचे प्रश्न पळोवपाक जाय आसले लोक आता गाडी आनी भुरगीं बळी शाळेन सोडलेली आता सगळ्यांक लोकांक ते टेन्शन आहा पण हेका आयज ह्या लोकप्रतिनिधीक बिचोलचे MLA कांयच पडलेले परत एकदा हे साबीत जाल्ले आसा आणि हेचे लोकांनी पळोवया लोकांन आयज प्रत्येक जाणान बिचोले हो एका डेव्हलपमेंट म्हणना हो स्वताच्या विकासाक स्वताच्या डेव्हलपमेंटाक हो भाव आणि हो इतले बिजी जाल्ले आसा इतले यांचे बिजी शेड्यूल आसा त्या लोकांक म्हाका दिसता लोकांनी हेचेर विचार करपाची गरज आसा आणि आज CMाक हे MLAक सांगून काय अर्थ ना आयज हांव हांगाच्यान CMाक हाक मारता CMाक आयज गोंयचे हांव उलो मारता आनी सांगता हे जे कितें आयज जे मायनिंगेचे जो गाळाक लागून जे हे आयज पूर परिस्थिती जे आयज बिचोले निर्माण जाल्ले हेचेर अत्यंत गांभीर्यान पळोवपाची गरज आसा आणि इमिजिएटली हे जो पावस गेल्या उपरांत हो जो अख्खो जो व्हाळ आसा हे पुरो हुस्पान त्याच्या खोलाय जी आसा ते खोलाय भितर वचपाक जाय आणि हे मायनिंगेचे जे पाणी हे अशा रितीन सोडटा तेन्ना मायनिंगेक खंय तरी वॉर्निंग दिवपाक जाय बाबा आयज इम्पॉर्टंट मायन कित्याक ह्या आमदारांक इम्पॉर्टंट मायन कित्याक दिसता कित्याक आयज हांकां खंय तरी हेंचे हप्ते गेल्ले आसता लोकांनी आयज चिंतूंक जाय ह्या हप्त्या खातीर आयज कोण हांगा दिसना लोकल प्रतिनिधी गायब जाल्ले आसा कळ्ळें न्हू तेन्ना तुमी चिंता जे मायनिंगेर हे कित्याक विशय मायनिंगेचेर हे कित्याक उलयना मायनिंग वाल्यांक कित्याक वॉर्निंग दिना बाबा तुमी अशें उदक सोडू नाका म्हणून हा हे प्रत्येक जाणान विचार करपाची गरज आहे आयज CMाक हांव उलो मारता की आयज तुमी खंय तरी फुडाकार घेवन हे जो बिचेचो विशय आहा तो तुमी सोडोवचो हे तुमच्या कडेन आयज मागता आणि सगळ्या लोकांक बिचोलच्या आयज पावस परतय पडपाची शक्यता लोकांक विनंती करता की सगळ्यांनी आपापल्या घरान रावचे सगळ्यांनी आपापली काळजी घेवची आणि जे कोणाची घरा डुबल्या शेतां डुबल्या तेन्ना सरकारान तांकां योग्य ते हेल्प करपाची अशें हांव CMा कडेन गोंयचे मागता ही जी मायन आसा पळय ही मायनी खातीर हे उदक जे सोडला पळय हे मायनीचे सारखे कळयले आसा पळय हे जे उदक आसा पळय हे तांबडे जाल्लेले आसा ह्यो ज्या उदकाक कारणान कचरो येयल्लो आसा सगळो लोकांचो कचरो हांगा वयर येयल्लो आसा हे फाल्यां ह्या कचऱ्याचेर फाल्यां लोकांक त्रास जावतलो आणि हे प्रत्येक टायमार अशें बुडला आणि ह्या वर्सा तर 3दा फाटोफाट बुडलेले आसा भाई तर आड्डत आसा कित्याक आड्डा की ताका भाईक पडलेले आसा लोकांचे कित्याक लोकांक लुकसाणूय हांगा जाता खुबशी म्हणून भाई हुस्को खूब जाला भाईक म्हणून भाई साळासून धांवत आत्तां हांगा येयला आणि प्रेस घेता पळय प्रेस घेवन लोकांक आव्हान करता की लोकांची काळजी आसा भाईक फक्त म्हणून लोकांक आव्हान करपा खातीर भाई स्वता ह्यो व्हिडिओ काडून तुमच्या परत पावयता की तुमी जिवाची काळजी घ्या कारण ह्या हांगातल्या आमदाराक जावं बाकीच्या कोणाक हे पडलेलेच ना हे जे उदक आसा पळय हे उदक जे आसा हे लांबगांव वयर येवपाक कारण कितें की हे लांबगांव हे स्पेस आसा इतको जागो आसा म्हणून हे बिचोले उरलेले आसा नाजाल्यार हे बिचोले बुडटले आसलेले हेच सांगीत आसा परतून भाई आणि हे कित्याक सांगता तर ताका लोकांचे पडलेले आसा फुडल्या लोकांक फाल्यां धोकादायक जायत फाल्यां ट्रॅकार हांगा जाणटे तर वसात बुडात कोसळान पळात जाल्यार खूब कितें जावंक शकता
ह्याच्या पूर्वी 10 वर्षापूर्वीचे. आणि हेच्या पयलीं कितें आसा, हेच्या पयलीं अशें जाय नासलें केन्नाच जाय नासलें. आतां फाटोफाट ह्याच म्हयन्यान 3दा फावटी हे बुडले. आतां हेजेर कितें करपाचें काय ना. लोकांक आमकां अक्षता भंय जाल्लो आसा बिचोलकारांक. हेजेर कोणी तरी फुडें आपलो फुडारकार घेवन आमदारान घेवपाचो ना जाल्यार सीएमान घेवपाचो आनी एक कितें तरी सोल्युशन काडपाचें. फुडें आतां चवथ येयली, सण येयले, अशेंच जाय रावलें आमकां धोकादायक आसा. कितले लुकसाण जाल्लेले आसा बिचोलचे. एकटो मनीस भाई कितें करूंक शकता. फक्त सांगूंक शकता. तेज्या हातीन आसलेलो सोल्युशन तो येन्ना शॉर्ट आउट जातलें आसलेलें. तेन्ना हेजेर तुमी लक्ष घालून कितें तें करचें. कचरो बसून दाखय कचरो. आनी हांगा साळ जे आहा ते डब्ल्यूआरडीचो ब्रीज आहा. साळ न्हंयेर आमी आयज उबे आसा. आयज तुमी पळयलें आहा जो रातीचो पावस पडला आनी त्या पावसान आयज हांगा पुराची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. आनी आयज हो जो ब्रीज आहा ब्रिजाचेर ऑलरेडी तुमी पळयलें पाणी सगळें ओवरफ्लो जावपाक स्टार्ट जाला. म्हाका दिसता आनी जर एक 2-3 वरां जर पावस जर हेवी रेन जर जाली जाल्यार साळान परत पुराची परिस्थिती निर्माण जातली अशें दिसता. तेन्ना सगळ्या साळांतल्या लोकांनी हेची सतत बाळगोवपाची गरज आसा. तशेंच जे मामलेदार कलेक्टर जे सगळे जे आसा तेंच्यांनी हेचे ह्या नियंत्रणाचेर हें दवरपाक जर झालं जर कितें जालें जाल्यार त्याच्या खातीर हेंच्यांनी जी सगळी जी वेवस्था आहा ती करून दवरपाची अशें तेंचे कडेन मागता. आयज तुमी पळयलें हांगा जर पळयलें हे जे उदकाचो जो फ्लो आहा तुमी पळयात कशें भरला तें हांगा. हेवी म्हणल्यार उदक हे वाडत आसा. खंय तरी आयज शाळान भीतीचें वातावरण पसरलेलें आसा. सगळ्यांची जी घराची जी सकयल्या वाडे जी घरां आसा थंय तरी आयज सगळे लोकांनी आपले सामान हे सगळे काडपाक चालू केल्ले आसा आनी तेंच्या मनानूय भीती निर्माण जाल्ली आहा. सरकारान बेगींतल्या बेगीन हेचेर एक्शन घेवन सगळे तयारीन रावपाची गरज आसा. जर पावस पडलो तर आनी मागता की देवा कडेन की पावस कमी जावचो आनी पूर परिस्थिती येवची न्हू परत एकदा सांग. सरकारान मागीर कलेक्टरान बेगींतल्या बेगीन हेचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. हे पळय कशें उदक वाडत आसा. कंपनीची नाका आतां राव. काय